त्या कारणान तेच एक दीस इन्सिडंट झालो की पर्यटक येयले आणि ते झगडून पयलीं गेटी झगडून सकयल येयले गावात येयले आणि गावात येवन त्यांचे कितें झगडे झाले आणि मालामध्ये कितें झाले कोणाक टी शर्ट पिल्ले अशें कितें झाले आणि तेतून कितें जालें ते टी शर्ट पिल्ले तेंच्यांनी आपल्या हेणेच कितें टी शर्टाचे कितें जीपे कितें आहा ते पयशे तेंचे दिले तेंचे कितले दिले आनी काय दिले आमकां काय खबर ना पूण आनी ते तेच आमी ते मिटयले. भुरगे पियान त्या टाकले आमी तो ताका एकटे भुरगे काडून गेलो तेंचे म्हाका धरलो 2 कानपडे म्हाजे वाजयले आनी टी शर्ट म्हाजे पिनले तेंच्यांनी आनी बाकी सगळो गांवांतलो लोक येताना येयलो असो बघले तेंच्यांनी ते गप झाले आनी हांवें तांकां विचारलें म्हाजे लुकसाण भरपाई टी शर्टाचे पयशे दिवप म्हटले ते म्हळ्यार आपल्यान जीपे ना तुका कॅश ना म्हणाले जीपे आहा म्हणाले हांवें ताजे जीपे करून घेतले 1000 रुपया आनी एकट्याचे तशें तेंच्यांनी टी शर्ट पिनले दोगांचे हांवें करून घेतले म्हाजे जीपे 2 म्हाजे कांसला वाजयले तेंच्यांनी आनी टी शर्ट म्हाजे 7 पिनून उडयले तेंच्यांनी. आमी हांगासून कोणचे गुगल पे करूंक ना आनी आमी कॅश कोणचे घेयना हांगा आमचे सध्या बंद जाले आमी कितें करिना हांगासले अशें की कोणचे पयशेय घेयना काय ना आमी आनी गुगल पे आमी घेयनाय. ती सगळी व्हायरल केल्या ती सगळी फेक न्यूज आहा. तुमकां खबर आसतली की वॉटरफॉल जे रिस्की आसा ते टोटली गोवा गव्हर्मेंटान बंद केले आसा आणि तरी पूण लोक हांगासर पळोवपाक येतात 4 ते 5 कर्नाटकाचे भुरगे हांगासर गेटीर आयले आणि तेंच्यांनी सांगले की आपल्या वयर सोडा म्हणून टोटल वयर सबंद बंद केला सो आमी वयर तुमकां सोडपाक शकना म्हणून तर तरी स्टुडंटा खातीर कल्पेश गावस.